सरपंच बाब, सध्या आयज तुमची एक बातमी व्हायरल जाता की मांद्रे सरपंच पदाचे जे खंय तुम्ही आसात खंय अविश्वास ठराव हाडून तुमच्या खुर्चीचेर नजर आसा आणि खुर्ची खेचपाचे यत्न सुरू आसात। तातूंत आजी माजी आणि काही पंचांचो सुद्धा समावेश असल्याचो आमकां सध्या दिसपाक येता। कारण कितें? हांवें आयजूच न्यूज पळयला हांवें ते सोशल मिडियाचेर की अशें चल्लां म्हणून कितें तरी मांद्रे सरपंच नो कॉन्फिडन्स मोशन अशें। पण म्हाका तर तशें कांय दिसना, कारण आमी जे 11 पंच मेंबर आसात आनी म्हाका तर तेचेर पुरेपूर विश्वास आसा की अशें जावचें ना। कारण आयज पर्यंत म्हाका आयज 3 म्हयने क्रॉस जाल्यात हेका सरपंच पद घेवन। हांवें जितली कामां केल्यात तो तांकां विश्वासान घेवनूच केल्ले आसा आनी चडसो फ्रिडम तांकां दिल्लो आसा आनी तेंच्या कसल्याच कामांनी हांवें अडखळ हाडूंक ना। आनी आयज जितली कामां जाल्यात ते सगळ्या पातळीचेर सामान्य मनशांची आयज पंचायतीन फोर्टनायट मिटिंगेक घालूनच सगळीं कामां जाल्ली आसात। तांकां सगळ्यांक विश्वासान हांवें घेतलेले आसा आनी म्हाका पुरेपूर खात्री आसा म्हजे जे 11 पंच मेंबर आमी आसा ते एकी कडेन आसा, म्हाका कसलीच शंका ना। सो आय थिंक मे बी प्रयत्न चालू आसतलो, खंय तरी भायली शक्ती आसतली भितर, पूण म्हाका म्हाज्या 11 पंच मेंबरांचेर विश्वास आसा अशें दिसना म्हाका तरी। आता तुम्ही सरपंच पद घेवन 2 महिने जातात, 2 किंवा 2.5 महिने धरा। त्या 2 महिन्यात किंवा 2.5 महिन्यात तुम्ही बरेचसे कामां केल्यात, काही प्रायमरी शाळांक सहखर्चातून तुम्ही हे केलात, त्याच्या उपरांत बरेचसे तुमच्याकडे लोक येतात, अप्रोच जातात, खूपशे कामां तुम्ही करतात। खंय तरी खटकता की काय तांकां की हो सरपंच करता हेका खंय तरी काडचे अशें? जेन्ना मांद्रे सरपंच पद 11 मार्च 2024 जेन्ना सरपंच जावच्या पयलीं हांवें 1 म्हयनो फूल म्हज्या घरा कडेन फूल फॅमिली कडेन बसून हांवें डिस्कशन केलें की एक सरपंच पद जावप एका पंचायतीचो म्हणल्यार एक भार आसता। पूर्ण गांवाचे जे कितें अडचणी आसतात, जे प्रॉब्लम्स आसतात ते सांबाळपाक तितली कॅपेसिटी जाय। सो त्यो हे पुरेपूर आसूंक जाय, ते म्हाजे कडेन तितली कॅपेसिटी आसूंक जाय। सो त्या अर्थान हांव म्हजी जीं भुरगीं म्हापसा शिकतालीं, सो तेन्ना एक ह्या गांवांक लागून ह्या पंचायतीन जेन्ना खुर्ची हांवें ताब्यान घेतली त्या टायमार अशें चिंतलें की ह्या पंचायतीक हांवें पुरेसो टायम दिवपाक जाय। लोकांचे जे प्रश्न आसात, जे ग्रावंड लेवलीर कामां आसात ती कामां जावपाक जाय। सो हांवें एक सामकें स्ट्रॉंग डिसिजन घेतलें की भुरगीं म्हाजी म्हापसा शिकतालीं, सो हांवें तांकां इमिजिएटली हांगा मांद्रे हाडून मांद्रे स्कुलान हांगासून हाडून तांकां भितर रजिस्टर केलें, एनरोलमेंट केली। सो हें कित्याक लागून केलें की एक मांद्रे गांवांत जेन्ना हांव खुर्चीचो ताबो घेतलो तेन्ना एक गांवच्या लोकांक न्याय दितलो। जे सामान्य जे लोक आसात आमचे ग्रावंड लेवलीर, जे बारीक बारीक कामां आसतलीं कितें आसूं ती कामां जावपाक जाय, लोकांक पुरेसो हांवें टायम दिवंक जाय, लोकांक उपलब्ध आसूंक जाय। सो जेन्ना हांवें सरपंच पद हातीन घेतली त्या टायमार हांवें सकाळच्या टायमार 10:30 डेली बसता हांव, तर दनपारां 2 थंयसर आसता, तसो सांजचो 3:30 ते 6 थंयसर आसता। कारण कितें लोकांक खंय सरपंच ना किंवा लोकांक कसले प्रॉब्लम येवंक उपकारना। ग्रावंड लेवलीर लोकांची कामां जावपाक जाय, कसले आसूं, वेदर ते इन्कम आसूं नाल्यार आनीक कसले सर्टिफिकेट आसूं किंवा आनीक कसले गांवांचो कितें प्रसंग आसूं किंवा आनीक कितें डेव्हलपमेंटल वर्क आसूं, हांव लोकांक आयज पर्यंत 3 म्हयने जाले न्याय दिवपाक येयल्लो आसा। खुबशे लोक एप्रोच जातात म्हाजे पर्यंत, लोकांची एक शाबासकीची थाप आसा, लोकांक खूब उमेद आसा म्हाजे कडल्यान काम घेवपाक। मे बी खंय तरी भायली शक्ती जी आसता तांकां दिसता आसतलें जे तांकां एक मे बी जावं शकता की आयज ही पंचायत स्वता हांव सरपंच तेंच्या पर्यंत पावना, तेंच्या कडल्यान कामां करून घेयना, तांकां थोड्यांक दिसता आसतलें की तेंच्यांनी पांया कडेन आमी येवचें आनी कामां करून तेंच्या कडसून घेवची। पण आमी आमच्या कॅपेसिटी प्रमाणे आमी आयज लोकांची कामां करतात। आमकां तो पर्यंत गरज ना, जो पर्यंत आमचे कडेन कामां जाता आमकां गरज कित्याक आहा वचपाची? जेन्ना तेन्ना गरज आसता पळय त्या टायमार आमी त्या मनशां कडेन आमी वयतले। सो मे बी तशें आसूं शकता, कारण आमी मांद्रे पंचायतीन जायती आमी कामां जी आसा ते आमी स्वताहून जे 11 पंच मेंबर स्वताहून पुढाकार घेवन जे कामां करतात, जेन्ना केन्ना गरज आसता त्या टायमार आमी त्या मनशाक आमी सोदता। मे बी खंय तरी आसता आसतलें, तांकां दिसता आसतलें की आमच्या पर्यंत येनात। प्रत्येक गोष्ट जी आसा पळय ती प्रत्येकाचें दर्शन घेतल्या शिवाय जर कामां जर करपाक जाय किंवा तेंचें दर्शन घेवपाक जाय जाल्यार तें शक्य ना। कारण आमचे कडेन आमी कॅपेसिटी आहा आनी केपेबल आसा। आमी 11 पंच मेंबर वी आर ऑल इन ऑल रिस्पेक्ट आपापलो वॉर्ड आपापलो कसो देखभाल करपाक जाय, कशी लोकांची सामान्य लोकांची कामां करपाक आमकां सगळ्यांक खबर आसा। जेन्ना केन्ना गरज आसतली त्या टायमार आमी वयतले। तुमकां दिसता आता जे अफवा किंवा ही न्यूज स्प्रेड जाल्या काहीतरी तुमचे पंच मेंबर बी विश्वास त्यांच्या तुमचा विश्वास असा असो दिसता तुमकां?
पळय आमी जेन्ना 2022 पंचायत जी आमी घडयल्या हांगासर आनी ही घडयता आसतना आमी देव गणपती रेड्डी हांगा थंय दर्शन घेवनूच आमी पंचायत ही घडयल्या बरोबर आसा. पण 11 पंच मेंबर आसा. हांव अजून सांगता ऑल आर इक्वल. आमी सगळे एकी कडेन आसात. म्हाका पुरेपूर तेजेर विश्वास आसा आनी हें अशें जावचें ना ही हांव तुमकां खात्री दिता. काहीतरी हालचाली चाललेल्या असतात की सरपंचाक सकयल ओडपाचो. मी जोपर्यंत प्रशांत नायक हेका वळखतोय तेतून म्हाका दिसता की तो खुर्चेच्या किंवा पदाच्या आशेचो मनीस ना आसा. तेणी सरपंच पद ज्या सेवा म्हणून घेतलेला आसा आनी तसंच त्याच प्रमाणे त्याचं कार्य चालू आसा. फाटले 3 महिने जाले ज्या दिसापासून तो त्या खुर्चेर बसला त्या दिसापासून तो गांवा खातीर सक्रिय आसा आणि पूर्णपणे उपलब्ध आसा. आणि ज्या खालच्या पातळीचेर येवन गांवांत जनते खातीर उपलब्ध आसपाक जाय, ज्या पातळीचेर येवन जनतेचें कार्य करपाक जाय त्या पातळीचेर येवन तो काम करता. आणि तेजो पयलींच्यानच एक स्वभाव आसा, तो बरोबरच्या सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपी अशा स्वभावाचो माणूस आसा. ज्याच्या खातीर म्हाका दिसना की ह्या तेच्या पंच मेंबरांची बी तेच्या कडेन नाराजगी आसतली कशी, कारण तसो तेजो स्वभाव ना. तो जरी 7 आणि 4 असं मांद्रे ग्रामपंचायत पॅनल समीकरण आसला तरी म्हाका दिसना तो 7 आणि 4 करतलो. तो 7 अधिक 4 करून 11 जाणांक फुडें घेवन वचपी असोच नेतो आसा. आणि ह्या नेत्याचं फुडें भविष्य सुद्धा उज्वल आसा. आणि म्हाका दिसता काहीशे इलिगल गैरव्यवहार चल्लेले आसत पंचायतीच्या अंडर. ते कन्स्ट्रक्शनान काहीतरी आसूं शकता, कन्स्ट्रक्शन लॉबी आसूं शकता किंवा एखादी हॉटेल लॉबी आसूं शकता. ज्यांचो दबाव घेवन आमचे सरपंच त्यांच्या दबावा फुडें झुकांक तयार ना, कारण ती शक्ती सुद्धा त्यांच्या विरोधात वावरा आसूं शकता. कारण खुबशा लोकांक बाय हूक ऑर क्रूक म्हणटात तशें त्या पद्दतीन आपली कामां साधून घेवपाची आसतात. पण आमचो सरपंच हो गांवाच्या विरोधान वयचो ना ही आमकां खात्री आसा. आनी तेका लागून गांवाच्या हिता खातीर तो जर एक कणखर भुमिका घेता ती खंय तरी ह्या गैरकृत्य करप्या लोकांक अडचणीची येता आसतली. म्हणान ती भायली खंयची तरी शक्ती आसा ती सरपंचाच्या ह्या पदाचेर काहीतरी गदा हाडपाचो प्रयत्न करता आसतली. पण सरपंच म्हणून कमी पडटलो असं म्हाका अजिबात दिसना. कारण आमचो सरपंच हो एक कॅपेबल सरपंच आसा आणि गांवाच्या विकासा खातीर सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपी आसा. आणि जर गांवाचो विकास ह्या आमच्या उरलेल्या मेंबरांक नाका आसतलो किंवा तांकां वेगळो काय तेंचो विचार आसतलो जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य ही स्टेप घेवची आणि सरपंचांक त्यांच्या खुर्ची वचून सकयल देवोवपाचे. आणि फुडले मगे ग्रामपंचायत ते कशा पद्दतीन चलयतले हेचेर आमचो लक्ष बऱ्यापैकी आसतलो. आणि तांकां एक म्हाज्या कडसून तरी वैयक्तीक मी खुबशा ह्या पंचायतीच्या कामांत दखल करपाची कमी केलेली, पण वैयक्तीक रित्या मी जातीन लक्ष दितलो. आणि तेका प्रशांताक सरपंच पदान देवयल्या उपरांत कोण खुर्चेर बसतलो तो कशा पद्दतीन पंचायत चलयतलो हेचेर आमचो एक बारीक लक्ष आसतलो. आणि मांद्रे गांववासी म्हणान म्हाज्या बरोबर आणखी सुद्दां लोक ह्या कामांत जातीन आनी सक्रिय आसतले. तुमकां सांगून दिसता हे सरपंचाचो ठराव हाडून अविश्वासाचो ठराव हाडूंक सोदतात हें आयकून म्हाका पयलीं खूब वायट दिसलें. कारण म्हाजो अनुभव प्रमाणे 60 वर्सां जालीं पंचायत सुरू जाल्या पासून असो सरपंच हांवें खंयसरच पळोवंक ना. प्रशांत नायका सारको सरपंच हांवें पळोवंक ना. कित्याक तर तो बारीक मोठे सगळ्याचे बारीक मोठ्या कामाचेर लक्ष दवरता, टूर अरेंज करता, बारीक सारीक कामां सगळ्याची करता. आनी स्वता जो गार्बेजीचें जें काम चलता ते सुद्धा त्यांच्या वर्करा वांगडा जावन ते पळयता. ते आपण जातीनिशी जावन पळयता ते कशें चलता काय चलता. कारण लोकांचे 10 वर्सांचे 83 लोकांचे पेंडींग आसा, कितें घरांत डिस्प्यूट बी आसा ती सुद्धा तो खूब मिटोवपाचे प्रयत्न सामको जातीनिशी करीत आसा. तो आपलो वेळ हांवें तो सबंदी सकाळी जो 9 येता तो 2-2:30 पर्यंत आसता, 4 येता तो 3 पर्यंत आसता. सगळ्या लोकांक तो मेळटा. तो खंयसर जाय पंचायतीन बसलेलो आसता, हांवें तरी पळयला. आनी तो खूब मदत करता सगळे तरेची लोकांक. आणि कायद्याच्या दृश्टीन सुद्धा तो बरेचसे सल्ले दिता. तर अशा माणसाक तुम्ही बदलून काय करू शकता हे आमकां समजाना. तर दुसरे करूंक जाय. जो माणूस बरें काम करता ताका तुमी खाली खेचपाचो न्हय. जो तो ताका फुडें हे दिवन असो माणूस उलट 5 वर्सां रावपाचो. जो एक 3 महिने तेजो कालावधी जाल्लो आहा हो जर माणूस फुडें रावात जाल्यार एका कंटिन्यू खरी 5 वर्सां तुमी दिवपाची अशा माणसाक. जो आमच्या गांवचो तो कायापालट करून दाखयतलो असो माणूस. आणि काल त्यांनी सुद्धा गव्हर्मेंटचे टूर आसलो ताका सुद्धा तेंच्यांनी आमकां महिलांक सगळे बशी दिवन धाडले थंयसर रवींद्र भवनात. तसे बारीक सारीक जे कार्यक्रम सुद्धा असतात ते सगळे तो बारकायेन स्पॉन्सर करता. अशें तेचे सगळे कडेन लक्ष. तर अशा माणसाचेर म्हाका. आणि दुसरें म्हणजे तेचे 11 मेंबर आहात पळय ते तेच्या फेवरान आसा.
अशें म्हाका थंय दिसता. थंयच्यान तो अशें प्रामाणीकपणान काम करता आनी निस्वार्थीपणान काम करणारो असो तो प्रशांत नायक.